म्हापसा काल लागिल्लो उजो आयज म्हापसा यार्डात पातळ्ळा। कोयराच्या राशींतल्यान सलग दुसऱ्या दिसा भोवतणच्या वाठारात धुंवर पातळिल्ल्यान लोकांक बरेच त्रास जावपाक लागल्यात। संबंधितांनी बेगोबेग दखल घेवची थळाव्यांनी मागणी केल्या। म्हापसा सब यार्ड ह्या हा पळय बाजार आमचो म्हापसा तितूर आहा आनी तितूर फाटल्या सायडीक आहा। फाटल्या सायडीक ते हांगासर तुमकां फाटल्यान म्हाज्या दिसतलें पळय धुंवर दिसता पळय तो धुंवर को आहा हे यार्डातले सगळे लोक आहा न्हू पळय हे गार्बेज उरता पळय ती गार्बेज हांगासर डंप करता आनी डंप केला लागून तो म्हाका दिसता काल कोण सांजचो हांगासर कितें उजो घातला तो वाजून उजो पेट्टा आनी आख्खो धुंवर जाला तो धुंवर जाले हेचेर आमटा कितें म्हापसा यार्ड आहा पळय तेंची कोण कमिटी आहा कितें आहा पळय तेंच्यांनी हेचेर मातशें येवन पळोवंक जाय न्ही हांगासर कित्याक फाल्यां हेका उजो हांगा लोकांचे गाडयो बिडयो असतात तेंचेय असतात कोण शॉपकारां आहा पळय तेंचेय गाडी आसता फाल्यां सकाळी तो वाऱ्यार समज उजो गेलो फुडें आनी गाडयेक पेट घेतला जाल्यार आख्खे बाजाराक हो आख्खे प्रॉब्लेम जातलो तेन्ना हेचेर म्हाका यार्डाची कोण कमिटी आहा जाल्यार म्हाका कांय खबर ना तेंचे आनी तेंचे कोण आसा न्हू पळय तो कचरो उखलपी कोणाक सांगता जाल्यार तेंकां हांगासर तेंचे दाखोवपाचो आनी हो जेणे करून हो कचरो उखलून तेंच्यांनी व्हरचो जेणू हांगा लोकांचे बाजारान कोण येता पळय यार्डान तांकां गाडयो लांक मेळटल्यो आनी केदी व्हडली एरिया पळय पार्किंग एरिया बेस्ट आहा खरी पण हे हांगासर लक्ष दिनात मरे म्हणजे कितें सांगचें पडटा हांकां लोकांक हो कचरो दिसता पळय तुमकां फाटल्यान हो आयचो आनी कालचो न्ही म्हाका दिसता कमीत कमी वर्सभर जालें आसतलो वर्सा वयलो तो कचरो आसतलो कित्याक तो फुडें उडयलो की मागीर फाटल्यान लोक येता तो फुडें वचोंक पावना न्ही म्हणजे पळय हे दिसता पळय तो तसोच कचरो म्हणजे वर्सा वयर आसा दिसता पूण ताका लागून हांव यार्डाचे कोण आसा पळय कमिटी आसा समज कोण तांकां रिक्वेस्ट करता की हो तेंच्यांनी कचरो हांगासलो हालोवपाचो आनी जेणे करून एक सायड दिवपाची तांकां कचरो उडोवपाक एक सायड दिया आनी बाकीचे एरियाक तुमच्यो गाडयो लागतल्यो मरे बाजारान कोण येता तांकां हांगासर गाडयो लावंक मेळ्यो न्ही तेन्ना हो आतां धुंवर पळय आतां आमीच हांगा रावल्या म्हटल्यार आमकां हें जाता त्रास जाता धुंवर तसोच हो तो वाऱ्यार वयता पळय पणजे परवरी बी लोक वयता पळय तांकां स्कुटरीन वयताना बायकार हो त्रास जाता कित्याक तो धुंवर पळय ऑलमोस्ट मातसो दाखयता पळय धुंवर हो रस्त्यार पावला तेन्ना ताका लागून लोकांक खरोच त्रास जावच्या पेक्षा आनी थंयसर घुसपडोन फाल्यां हेका वाऱ्यार आनी येवंक आहा जप करून कोणाक दिसूंक ना समज एक्सिडेंट बी जालो जाल्यार मागीर हेका जबाबदार कोण तेन्ना तेज्या पयलींच हेजेर हो JCB बी हाडून कितें तुमी तो एक मला फायर ब्रिगेडीक बी हाडून पालयान आनी एका कोनशाक दवरा कालच्यान मरे हांगा उजो पेटला पयलीं पेटला ते पणजी रोडाचेर ते वटेन पेटला आनी अशें मागीर यार्डान पावला हांगा बिजनेसकार आसा ते व्यापारी सगळ्या लोकांक त्रास खूब जाता दोळ्यान वचूंक जायना गाडयेन एकामेकाक लागता मागीर कितें कांय दिसना इतलें काळोख जालें की गाडी चलोवपाक जायना ते वटेन येवपाक जाता पण आतां पळय दिवस टायम जालो 12:30 आनीक कमी जावना खूब सगळे आख्खे पेटलेले आसा ते बेगीनचे बेगीन कारवाय करपाक जाय लोकांक त्रास खूब जाता हो आता काल सांजचो पेटला काल सांजचो दनपारां दिसता 2:30 ते वटेन पेटला कित्याक पेटला सरकार सरली पळय तेणी लीप केला दिसता ते उजो घातले तेंच्यांनी ते वटेन अशें वटेन फावता आता हो हांगा यार्डान पेटला पळय प्रॉब्लेम लोकांक मरे आता यार्डान सोडणो बी आसतात नाल्लाचे बी पडले आसता ताका पेटला आनी मागीर उजो सगळो पालोवपाक कोणूच ना हांगासर हो जो ढीग पडिल्लो आसा यार्डाचो जो कचरो आहा तेजो हांगा ढीग पडिल्लो आसा हो क्लियर जायना ते कितें जाता यार्डाचे हाडटात मरे ते वटेन फाटल्यान उडयता मागीर ते भरून केन्ना व्हरतात लास्टाक चोर करून आतां ते आसा पळय ताका पेटला ताका लागून यार्डान त्रास जाता खूब आता कितके म्हयने जाले केन्नाचो ढीग हो आहा क्लियर जायना कितें हय जावकूच ना मरे आतां म्हाका जावचेच ना बेगीनी अशें उरतलें बेगीन ते फायरान येवन ताका सो पळोवपाक जाय फायर डिपार्टमेंट येयल्ले येवन गेला ते वटेन रावलो तो पणजी रोडाक भितून येवंक ना थंय रावल्यात हय गोवा 365 खातीर नितीक्षा गांवकार, मनीषा जाधव आनी सानिका नागवेकर।